कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाच्या वीक्षकांक नमस्कार. खबरो सांगता विष्णू कोळगेकर. गोट्यात बांदिल्ल्या 3 म्हशी वासराचेर हल्लो करून बिबटो माऊस खान फरार. कारवार तालुक्याच्या कजरा रान विभागाच्या बोरे ग्रामात बिबट्यान गोट्यात घुसून 3 म्हशीच्या वासराचेर हल्लो केल्ली घटना घडली. गोट्यात 3 वासरां बांदिल्ले आशिल्ले. सकाळी मालक गोट्यात गेल्यार 3 वासरां रक्ताच्या थारोळ्यात मन पडलात आणि या 3 वासराले काही मांस खायल्या स्थितीत आसात. या घटनेन संपूर्ण परिसरात भयाचे वातावरण पातळ्ळा. स्थानिकाल्या मेळिल्ल्या खबरेनुसार बिबट्यान गोट्यात बांदिल्ल्या म्हशी वासराचे हल्लो करून 3 वासराले थोडे मांस भक्ष केले. शुक्रवारा सकाळी मालकान ही घटना पळयत भयभीत जावन शेजाऱ्याक कळयली बातमी. या घटनेची खबर कळताच घटनास्थळार रान खात्याचे अधिकारी हजर जावन पळवणी करून ही घटना बिबट्यान हल्लो करून घडला अशें स्पश्ट केले. या परिसरात हेजे पयलीं बिबटे वास्तव्याक आशिल्ल्याचे परत दिसून येताले. आता जनवसती प्रदेशात अशा रानटी जनावरां येवू लागिल्ल्यान नागरिकांत चिंता उक्तेला. तशेंच रान खात्यान सुद्धा या विशयाचेर लोकांक जागृत रावूं जाय म्हूण कळयला. अशी जनावरां गांवांत दिसल्यार रान खात्याच्या अधिकाऱ्याक कळवूं सांगला. मृत वासरालो रिपोर्ट तयार करून पशु मालकाक सरकाराल्या खात्यांतल्यान परिहार दिवची शिफारस करतले असो भरवसो रान खात्याच्या अधिकाऱ्यान ह्या वेळार दिला. खबर सांगता हरेश नाईक. रामनगर गोवा राष्ट्रीय महामार्गाचेर भीषण अपघात. कारवार रामनगर गोवा राष्ट्रीय महामार्गाचेर जलकट्टी लागीं शुक्रवार 17 ऑक्टोबराक सकाळी 8:30च्या सुमारास एक भीषण अपघात जालो. बेंगलुरच्यान गोंयांत प्रवासासाठी कुटुंबाक घेवन येवचें एक वाहन पलटी जाल्ल्यान वाहन चालक गंभीर जखमी जालो. या अपघाता वेळार वाहन चालक सोडून 7 प्रवासी आशिल्ले. सुदैवान इतर प्रवाशांक जास्त दुखापत जाली ना. अपघातात जखमी जाल्ल्या चालकाले नाव प्रज्वल वय 25 बेंगलुरूचो म्हूण म्हायती मेळ्ळा. अपघातानंतर चालकाक रुग्णवाहिकेंतल्यान रामनगर आरोग्य केंद्रात दाखल केले. अपघाताची खबर कळताच पोलीस घटनास्थळार हजर जावन तपास सुरू केलो. नरसिंह मार्केट कारवार. तुमकां गरज आशिल्ल्या देवकार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा, अर्चा, होम, हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकडी, तुळसी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार. 87 वर्सांच्या ग्राहकाल्या विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार. तुमगेर गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार. एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंह मार्केट, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार. साईदीप हार्डवेअर कारवार. आमच्याकडे मेळटा घर बांधसाठी लागचे हर एक हार्डवेअर सामान होलसेल किमतीत मेळटा. आवश्यक लोकांक या सामानासाठी कारवार सोडून इतर तालुक्यात किंवा जिल्ह्यात वयची गरज ना. कारवारातच मेळटा. साईदीप हार्डवेअर कारवार. आमच्याकडे मेळटा एस्ट्रॉल, प्लास्टो पाईप फिटिंग, वॉटर टँक 3, 6 आणि 10 लेयर, बायोसेफ्टी टँक आणि अंडरग्राउंड वॉटर टँक, तसेच एसीएन, बिर्ला, ओपस पेंट, वॉल पुट्टी आणि घर पेंटिंगासाठी लागचे सगळे वस्तू मेळटात. जाल बाथरूम फिटिंग, हिंदवेअर, सॅनिटरी वेअर, पुट्टी मिक्सिंग आणि कार वॉशिंग मशीन, तसेच क्रॉम्प्टन वॉटर पंप मेळटात. सगळे तरेचे खिळे, मोळे, स्क्रू, नटबोल्ट आणि घर बांधचेसाठी लागची इतर सामग्री मेळचे ठिकाण साईदीप हार्डवेअर, गौरीशंकर देवळा बाजून, कैगा रोड, हब्बुवाडा, कारवार. अधिक माहितीसाठी स्क्रीनचेर दिल्ल्या नंबराचेर संपर्क करा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.